This is my Bible. हो म्हजो पवित्र I पुस्तक believe what it हांव says. मानता जें कितें बरयलां आसा I believe तातूंत. it's God's हांव eternal मानता हें word. देवाचें सांसणीक उतर. I believe I will receive from the हांव word मानता की today. हेच उतरांसान हांव स्विकारतलें And I'll आयज never be the आनी हे same. उपरांत कधीच हांव तशेंच उरचें ना. In Jesus' precious जेजूच्या name. मोलादीक नांवान प्रार्थना करता. Amen. आमेन. Welcome all of you in the name of our Lord Jesus Christ. धन्य जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सर्वांक तुमकां येवकार. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. God is good. देव बरो. Hallelujah. हालेलुया. Now, today what I want to teach is living your life in the Spirit. तर आयज हांव जे शिकोवन तुमकां दितलो विशय जावन आसा तुमचें जिवीत तुमी आत्म्यान तुमी जियेतात. Hallelujah. हालेलुया. See, in life we all have a vision. जिवितान आमकां सर्वांकूच एक दर्शन आसता. We are called to do great things आमकां for God. आपयल्लें आसा देवा खातीर व्हडते वस्तू करूंक. Hallelujah. हालेलुया. But you have to understand पूण एक तुमी समजून घेवंक जाय that we live in a spiritual world. की आमी एक आत्मीक संवसारान आमी जियेता It will never allow you to be what you are supposed आनी to ते be. संवसार केन्नाच कधीच तुका परवानगी दिवचें ना जावच्याक जे तूं जावंक जाय आशिल्लो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. So many were called. खूब जाणांक आपयल्लें आसत. Hallelujah. हालेलुया. Few were chosen. पूण थोडीच जाणांक वेंचून काडली. Praise the Lord. देवाक आर्गां. So you have to realize तर that एक तुवें वळखून घेवंक जाय the calling of God की in your देवाचें life आपुणूय तुजे जिविता वयर will always be stopped to the different spiritual world where you are in. तुज्या आपुणीचे सदांच एक आडावणी आसतले ते संवसारान जे संवसारान तुवें आसोंक जाय पळय त्या संवसारान. So many times whenever we preach, it will feel like, something is hitting you, but it's not hitting. It is hitting the spiritual world which is not allowing you to be what God wants you to be. तर खूब पाटी जेन्ना आमी प्रचार करता अशें तुका दिसता येतलें की ते प्रचार तुका ते तीर जाता पूण तुजे तीर बसता पूण खरें म्हणल्यार तो आत्मीक संवसार तुजे सोरभोंवती आसा ताजे तीर बसता. So you have to learn to warfare. You तो need to तुवें pray. You शिकोवंक need जाय to fight out आत्मीक because झूज करूंक मागणें करूंक झुजोंक. your vision and your dream is still there कित्याक of आजुनूय what God wants your life to be. तुझे जे सपन आसा आनी दर्शन आसा की त्या सपन आनी दर्शना उद्देशीर जे देव सोदता तुजे जिवितान घडोवन येवंक जाय आनी तुवें कितें जावंक जाय पळय तें घडोवन येवंक जाय. And this is the personal fight. आनी हे जावन आसा एक खाशी झूज. Hallelujah. Hallelujah. Somebody else will not fight for आनी you. तुज्या खातीर कोणूच झुजोंक शकना. Somebody else can encourage you. आनी हेर लोक तुका प्रोत्साहन दिवंक शकता. But each one has to learn to war, to fight, because you have to get what you are called to do. पूण दोर एकल्यांनी शिकोवंक जाय खाशी झुजोंक आनी खाशी फुडें सरोंक. कित्याक Hallelujah. ते तुवें करूंक जाय जे तुवें करूंक जाय. Praise the Lord. देवाक आर्गां. The Bible says, for God so loved the world that he gave his पवित्र शास्त्र only आमकां सांगता की begotten. Those who देवान believe in him संवसाराचो इतको shall मोग not केलो की perish. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपन दिलो की जो कोण ताजेर विश्वास दवरता ताजो नाश जावचो ना पूण ताका सासणीक जिवीत मेळटलें. but have everlasting life. पूण तांकां सासणीक जिवीत मेळटलें. Hallelujah. हालेलुया. So, eternity is there inside of you. तो तुजे भितर सासणीक जिवीत आसा. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक आर्गां. Now, this eternity, hallelujah, Satan basically will not allow. Praise the पूण Lord. मूल तरेन वस For the power of this eternity to rise up. पूण मूल तरेन देवसार परवानगी दिवचो ना ह्या सासणीकताची बोळ उप्रासोंक. So you have to take this scripture and start speaking so that you come to a point to understand that the Holy Spirit is so much required to let your life move on. तर हे शास्त्र घेवन तुवें कबलात करूंक जाय घोशणा करूंक जाय आनी परवानगी दिवंक जाय पवित्र आत्म्याक तुजे जिवितान वयर काडोंक आनी उप्रासोंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक आर्गां. And I'll tell you, it's not easy. आनी हांव तुका सांगता तें सोंपें न्हय. Hallelujah. Hallelujah. Because many times years might have gone where you are already under a cloud कित्याक सवार which did not really allow you to be what God wants you to be. So now you have to fight it and really fight it. सवार पाटी की वर्सां सारलेली आसा ते कुपापणाक तूं रावलेलो आसा ज्या कुपापणाक तूं शिरकोन उरला जे जाग्यार तुवें पावंक जाय आशिल्लें ते जाग्यार तूं पावंक ना. And God has called us to live holy lives. आनी देवान आमकां आपयला पवित्र जिवीत जिवंक. Holy life can be only lived if you have the Holy Spirit moving you in your life and
helping you to do what Jesus wants you to do. तर पवित्र जिवीत आमचें जियोंक जाता फक्त जेन्ना आमी फुडें सरता आनी आमी पालन करता जे देवाची इच्छा जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Because of the work of Christ, कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या वावराक लागून you become no longer a slave to sin. तूं आतां पातकाचो गुलाम ना. You are not part of this world system. तूं पातकाचो गुलाम न्हय पूण आनी You ह्या are संवसाराचो spiritually तूं above this भागीदार system. न्हय पूण तूं ह्या संवसारा वयर तूं रावलेलो आसा. Hallelujah. हालेलुया. It is personal. It is तो each ही one for खाशी you to वाव realize, जावन आसा आनी hallelujah. दर Where are एकल्यानी you हें वळखून घेवंक जाय as खंयसर far तुमी as आसात your calling is concerned, तुमचे as far as your आपोणे relationship बद्दल is concerned, आनी तुमचे संबंधी as far बद्दल as your family is concerned, तुमच्या as far as the things that have to कुटुंबाबद्दल, come to peace in your family. तुमच्या कुटुंबान शांती येवच्या खातीर त्या बद्दल Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. The word that will judge you. ती देवाचे उतर तुजे न्याय करतले. So each one has to grow, hallelujah, तर दर एकल्यानी वाडोंक जाय in the spirit. आत्म्यान. Because scripture says, no, in him we पवित्र are more शास्त्र than आमकां conquerors. सांगता की ताजे भितर आमी भारी जैतिवंत आसात. Conquerors means you भारी have to win. जैतिवंत हेजो अर्थ जावन आसा की तुवें जिखून येवंक जाय. And you'll find that the vision of what God has called you, And in it तुम्ही- is the air, the spiritual atmosphere, the situations, all these things keep you locked for these things not to happen. आनी तुमी पळयतले Where की intercession to be like your master is very important. आनी तुमी पळयतले की जे तुमचे आपोणी आसा देवान तुमकां कित्या खातीर आपयला आसा तूं कितें जावंक जाय आशिल्लो पळय तातूंत तुमी शिरकोन उरलेली आसा आनी हांगासर ह्या बाबतीन विनवणी एकदम म्हत्व आसा. And ह्या for us the example ह्या is Paul, क्षेत्रांत. how Paul lived his life. आमकां उदाहरण जावन And what आसा he पावलूस speaks is ताणें what you आपलें need to जिवीत take कशें परी जियेल्लो The help for you. आनी जे कितें तो आमकां सांगता तेच आमकां आदाराक पावता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. And we need the Holy Spirit, each आमकां of you. पवित्र आत्म्याची गरज आनी दर एकल्यानी. Hallelujah. हालेलुया. Holy Spirit will lead you the way the word of God is. दर एकल्याक पवित्र आत्मो तुका सुचयतलो जशें देवाचें उतर It आसा will पळय त्या help you. प्रमाण आनी तुका आदार दितलो. It will counsel you, it will तुका encourage you, सल्ला it will दितलो raise you up. उपदेश दितलो तुका प्रोत्साहन करतलो आनी तुका वयर काडटलो. Hallelujah. हालेलुया. Sometimes, hallelujah, the way things happen, you might not realize only where you are going. आनी केन्ना केन्ना वस्तू कशें घडोवन येता पळय त्या प्रमाण तुका सजमोंगी येना तूं खंयसर फुडें वयता पळय तो. That's why you need to separate, आनी ह्याच पासत तुवें spend time with God, कोट सोरोंक जाय आनी देवा बराबर तुवें वेळ सारोंक जाय give 1 hour, आनी एक वर तुवें दिवंक जाय give 2 hours, आनी एक 2 वरां तुवें दिवंक जाय give 6 hours, आनी 6 वरां तुवें Maybe दिवंक 10 जाय hours. घडये 10 वरां दिवंक जाय. just alone in the presence of God, asking Jesus to come and touch you. एक सुरेन देवाच्या उपस्थितीन रावंक आनी देवा कडेन प्रार्थना करूंक की देवान तुका हात लावचो म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. We all are called to be powerful persons for Jesus. आनी देवान सर्वांकूच आमकां आपयला आसा देवा खातीर आमी सामर्थीत व्यक्ती जावच्या खातीर. We are called to be witnesses. आनी आमकां आपयला आसा साक्षीदार जावंक. Hallelujah. Hallelujah. We carry what Jesus carried. जो जेजू क्रिस्त वाहक आशिल्लो कसो वाहक आशिल्लो तशेंच आमी वाहक जावंक जाय. Today you find the darkness that is there around, आनी the हायस आमी heaviness that is पळयता there. की झोडाय आनी The काळोख spiritual air that सरभोंवती is आसा there, it पळय is तें not आत्मीक allowing. वारो सरभोंवती आसा तें हाडायता. Hallelujah. हालेलुया. And these clouds will make you heavy even to allow the Holy Spirit to transform you. आनी ही जी कुपां आसा ती एकदम जोड करतात तुका तुजे जिवितांत पवित्र आत्म्याक परवानगी दिवंक तुजें रुपांतर जावच्या खातीर. Hallelujah. Hallelujah. That's why you need to take the help of God's word ह्याच पासत तुवें देवाच्या उतराचे to हातात help तुवें you घेवंक to जाय तुका rise आदार up in your दिवंक life. वयर सरोंक तुजे जिवितांत. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. So we see Paul basically, तो आमी hallelujah, पळयता मूळ तरेन पावलो in Romans chapter 6, 7, 8, hallelujah, रोमकाराच्या where he पुस्तकान speaks about our 6, life 7 should be आनी 8 holy. वरान तो आमचे जिवीत जे पवित्र जावंक जाय त्या विशीं तो उलयता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. That you should live holy की lives. तुमी पवित्र जिवीत तुमी जेवंक जाय. Praise the Lord. देवाक हारगा. Sin is present everywhere, आनी सर जाग्यार पातक हाजीर आसा and we need God to
help us आणि is आमकां Holy देवाची Spirit आदार जाय to fight of whatever is happening around us. आणि पवित्र आत्म्याचो मदत जाय की आमचे सरभोंवती कितें घडटा ताजेर आक्रमण करूंक वा ताजेर विरोध येवंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Whatever I am speaking, जे कितें हांव उलयतां how many of you feel it is making sense to you? कितकी जाणांक दिसता की ते तुमकां एक जानवाय कशें आसा. Hallelujah. हालेलुया दिता. Then there is a tendency, hallelujah, for the enemy to put in your mind that something is wrong here, something is wrong there, and something is wrong there. आनी हे भाशेन एक वावर आसा दुस्मानाचे तुजे मनान रिगोन घालूंक की हांगासर कितें चुकला, थिंसर कितें चुकला, थिंसर कितें चुकला. Because कित्याक where the enemy is trying to press you down, जिसर दुस्मान तुका दबाव घालूंक सोदता. he doesn't want you to come out and be like your master. दुस्मानाक नाका की तुवें वयर सरलेलो आनी तुज्या दोनया सारकिलो तुवें जावचो म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. That's why intercession, ह्याच पासत विनवणी. hallelujah, हालेलुया. in spirit and आत्म्यान truth. आनी सतान. Hallelujah. हालेलुया. You have to ask the Holy Spirit. Sometimes you might not even know तुवें that your पवित्र mind is already आत्म्या trapped into another portal. You're मागूंक not जाय. understanding what is happening to you. कित्याक केन्ना तुका म्हायती सुद्दां आसचें ना की तुजें मन एक दुसरेच उगडावनान शिरकोलेलें आसा आनी तुका सजमन येवचें ना तुका कितें घडटा पळय तें. You're trapped about something. आनी कांय वस्तू बद्दल तूं शिरकोन आसा. And what happens around you, आनी तुजे hallelujah, सरभोंवतीचें कितें tells you घडटा that तुका you are सांगता under spiritual attack. की तूं आत्मीक आक्रमणा सकला आसा. Hallelujah. हालेलुया. And things are putting you down. आनी वस्तू तुका दबाव करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, जेजूक Jesus. दिन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Romans 8, verse 2 to 4. Hallelujah. Praise the Lord. The law of the Spirit of life has set you free in Christ Jesus from the law of sin and death. To God sacrificed His Son on the cross as an offering of sin, in order that the requirement of the law might be fulfilled in you, who walk according to the Spirit. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें जिवीत दिता तें आत्म्याचे समर्थेन पातकाचे आनी मरणाचे समर्थेंतले तुमकां निवारले. मुंज्या स्वयंबाचे असोक्तायेक लागून जे समर्थी कडेन घडोनासाय ते देवान केले. ताणेन आपल्याच पुताक धाडलो. हो पूत पातकाचो नाश करच्या खातीर पातकी मनशा स्वयं घेवन आयलो आनी पातका खातीर आपुणूच बली जालो. अशें मनशा स्वयंबाच्या पातकाचे देवाचे कास्तीचे फर्मोण पडले. अशें देवान केलें म्हणून जे प्रमाणीकपण समतीचो हेतू आसलो ते आमच्यान पूर्णतायेन जोडून घेवंक जाता. कित्याक आमी आतां पातकी मनशा स्वयं वंडायता ते वाटेन न्हय पूण पवित्र आत्मो ओडून व्हरता त्या वाटेन चलोन जियेता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. God is good. देव बरो. Walking in the Spirit. आत्म्यान आमी चलता. Hallelujah. हालेलुया. According to the Spirit. आनी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाण So that's why you have to realize सो today, ह्याच पासत hallelujah, तुवें वळखून घेवंक जाय. your mind will be marred with the things that have happened, things have been going on, whether the past, and exactly what is happening is that there is a spiritual heaviness basically which actually makes you behave like that. तर तुमचे मनान जे हादी कितें घडलां आनी फाटीं कितें घडलां त्या चित्रांनी तुमचे मनान ते बसलेले आसा आनी हेकाच लागून तुजे मनाचेर एक दबाव आयिल्लो आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Now we see examples in the Bible. आता ह्या बद्दल आमी उदाहरण पळयता पवित्र शास्त्रांत. Hallelujah. हालेलुया. Today, if you are living in the Spirit, आयज जरी तर तूं आत्म्यान तूं जियेता जाल्यार you are walking according to the Spirit. आनी पवित्र आत्म्या प्रमाण तूं चलता जाल्यार Hallelujah. हालेलुया. You will be different from everybody. आनी तूं वेगळोच व्यक्ती जावंक पावतलो हेर लोकां परस. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Genesis chapter 5 verse 24. You can just write it down. Enoch walked with God. उत्पत्तीचे पुस्तक 5व्या वरान आमकां दाखयता की एनॉक देवा सांगाता तो चल्लोलो. Hallelujah. हालेलुया. Genesis chapter 6 verse 9. उत्पत्तीचे Noah पुस्तक 6व्या वर with God. 9वे वडे नोआ देवा सांगाता तो चल्लोलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Genesis
chapter 17, verse 1. उत्पत्तीचे पुस्तक 17 पहिली वडी. Hallelujah. हालेलुया. God told Abraham, देवान अब्रामाक सांगले, walk blameless before me. माझ्या समोर तुवें पातकाविणे चलचो. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Now, God wanted his people to walk with him. तो देव सोदतालो की ताजे लोक ताच्या सांगातात चलतलो म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. God wanted everyone over here to make them, these are my people. आनी देवाक जाय आशिल्लें की सर्व जाण हांगासर आसा ती म्हजे लोक म्हूण. That's why you see the याच day पासत आमी you पळयता. accepted the Bible, ज्या the दिसा day you started, तुवें देवाचें so उतर many things स्वीकारलें. around have shaken and happened and gone down and come up and so many attacks. त्या दिसा सावन Such- तुम्ही पळयले की so खूब much has वस्तू happened. हारले, खूब वस्तू बदलले आनी खूब वस्तू वयर सकयल जाल्ले आनी कितके घडोवन आयले. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. God is good. देव बरो. Now, all this thing tells what? हे फक्त हे सर्व वस्तू आमकां कितें सांगता You need to go to him. की आमी देवाची येवची गरज You need to spend time with him. आनी ताजे बरोबर वेळ सारचे Your गरज answers are there. आनी ताज्या उपस्थितीन आमचे सगळे साबाब आमकां मेळटा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Because many of the things कित्याक खूब वस्तू we have not understood, we made mistakes. आमी सजमूंक ना म्हूण आमी चुकी केल्ले आसात. Because instead of living our lives by the Spirit, we कित्याक walked so much in the flesh. पवित्र आत्म्यान आमचे जिवीत जेवचे बद्दल आमी कितके आमी कुडी सैमान आमी चल्लेले. Hallelujah. हालेलुया. And what happens? आनी कितें घडटा Praise the Lord. देवाक हारगा. It is basically to stop you. मूल तरेन ते फक्त तुका हाडावंकच्याक Satan will, whatever means, not allow you to reach where you are supposed to reach. आनी कसो खंयच्या वाटेन सैतान प्रयत्न करतलो तुका आडावन दवरूंक आनी ते जाग्यार तुवें पावचें न्हय म्हूण जे जाग्यार तुवें पावंक जाय आशिल्लो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवास न्ही. Psalms 86, verse 11. Can you read? तुका विश्वासी रावंक तूच म्हाका वाट दाखय. सर्वेस्परा सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक तूच म्हाका शिकय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. David asked, hallelujah. Praise the Lord. Ask the Lord, Lord, you teach me how to walk in your truth. तो दाविदान देवा कडेन प्रार्थना केलें आनी मागोवन घेतलें की स्वता प्रमाण कशें जिवनचें म्हाका शिकय. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. So that's the reason day to day you need to ask the Lord to help you to walk the way God wants you to help. ह्याच Otherwise, कारणा पासत दर दिसा कशें तुवें जिवंक जाय आनी चलोंक जाय तुवें देवाचे आदार घेवंक जाय. otherwise the old person will नाल्यार always come तुजो forward, not आदलो- allow you to do these things. आदलो व्यक्ती सदांच फुडें सरतलो आनी तुका हाडयतलो हे सर्व वस्तू करूंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. How much we need to be together. कितके आमी एकवटान आसची गरज. Hallelujah. हालेलुया. So whenever in your life तूं you've जेन्ना gone जेन्ना through, तुजे जिवितान done things which are not according to God's word, देवाच्या उतरा प्रमाण आड वस्तू आसा तातून सान तूं पासा जाल्लो आसा. that's your old self. ते तुजे आदले व्यक्तित्व आसा It will come back. आनी ते पोतून येतले. All these forces will come back आणि and पोतून not allow हेच- you to do what God wants you हेच actually to do. शक्त्यो पोतून तुजे जिवितान उपरासतले आनी तुका आडायतले करूंच्याक जे कितें तुवें खरें म्हळ्यार करूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. देवाक So every day you need to sit, तो दर दिसा meditate in God's word, गरज आसा ask की the देवाच्या Lord for उपस्थितीन help, तुवें बसोंक जाय. देवाच्या उतराचें मनन ask the करूंक Holy जाय. Spirit. देवाचो आनी पवित्र आत्म्याचो आदार तुवें मागोंक जाय So Lord, help me. आनी आदार तुवें घेवंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Many of us had dreams and visions for God. हे भाशेन आसा की खूब जाणांक आमचे खूब सपन आनी दर्शन आसलें देवा खातीर. Hallelujah. हालेलुया. So He will in every way try and always realize, तो सदांच दर वाटेन तो never प्रयत्न boast करतलो of your past victories. आनी प्रयत्न करतलो आमचेर आड येवंक आनी एक आमी याद दवरूंक जाय की आमचे आदले जैताचे आमी बडाय करचे न्हय. What you are today is आयज more important. कितें आसा How पळय much you are for तूं Jesus, तें how much अदीक you have म्हत्वाचें आसा. spiritually grown, आयज how तूं many souls you have saved, जेजू खातीर how many कितें जावन lives you आसा, have changed, how many are कितके तुजे born again आत्मीक through वाड you. जाल्ले आसा. तुजे उदयशीर कितकी जाणां नव्यान जल्म घेतलेले आसा. तुजे उदयशीर कितकी जाणां जेजू क्रिस्ताशी हायिल्ले आसा. So it's not being condemned. तर ह्याचेर फर्मोण न्ही.
It's you sitting before God and asking His grace and help to live the life the way Paul lived, you have to live. तो ती फॉर्मल न्ही पूण मूळ तरेन तुवें देवाच्या उपस्थितीन बसून मागून घेवंक जाय ते भाशेन जिवीत जिवन जशें पावलून जिवीत जियल्लो. Hallelujah. हालेलुया. You could be a Bible student. तुवें एक बायबल स्टडीची एक विद्यार्थी जावंक You शकता could be teaching the Bible. आनी तूं पवित्र शास्त्र शिकोवंक But शकता. what you are inside is पूण actually भितर- what you are giving the students. पूण जे कितें तूं भितर आसा पळय मूळ तरेन तेच तूं तुजे विद्यार्थीक तूं पाठयता. Hallelujah. हालेलुया. Today, if you can't take care of yourself, आयज of your तुवें family, आपले or live in the Spirit, आपली तुवें काळजी करूंक जायना आपल्या परिवाराची काळजी करूंक जायना आत्म्यान तुज्यान जिवंक जायना जाल्यार what you tell others, give others, that is what it will come. जे कितें Not what you are हेरांक speaking about the Bible. You will be giving the right message. जे कितें तूं हेरांक तूं शिकयता आनी उलयता आनी सांगता ते जे कितें तुजे भितर आसा तेच तांकां मेळटलें आनी न्हय तूं संदेश जे प्रचार करता प्रचार तुजे सारकें आसूंक शकता. Because whatever you tell others, कित्याक their जे lives are कितें- not getting transformed to be like Jesus. जे कितें तूं तांकां सांगता पळय तांची जिविताची नवसरणी जायना रुपांतर जायना आपल्या दुनिया भाशेन जावं. So the spiritual portals, the things which तर are there, which आत्मीक are negative, उगडावन जे आसा how ते you वस्तू react, जे how you न्हयकारी talk, what आसा you do, कशे परी तूं तुजो and tomorrow you tell about God. स्वभाव आनी What you are वागणूक जावन transmitting is आसा what you are, not of God. आनी You can give the तातूंतच तूं most देवाचो perfect message. प्रचार करता तो त्या प्रचारान एकदमच तुजे प्रचार एकदमच परिपूर्ण आसूंक शकता पूण त्या प्रचारान तूं तुजे फाटल्यान कितें आसा तें तूं पाठयता. Hallelujah. हालेलुया. How you live your lives in the Spirit is the effect that will give others. तो तुवें जेजू बद्दल साक्षी दिवंक जाता हेरांक पूण कशें तुजें जिवीत तूं आत्म्यान जें येता तेच तूं हेरांक दितलोय. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. 1 Kings chapter 3 verse 14. Hallelujah. We all need to be together, hallelujah, to be one in the Spirit, to be praying and to be understanding. गरज आसा की आमी एकठांय आमी एकवटान आसूंक जाय मागणें करूंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Can you all read that? Hallelujah. Walk in my ways, hallelujah. Praise the Lord. To keep my statutes and my commandment as your father David walked, then I will lengthen your days. दावीद तुज्या बापायन म्हजो पाटलाव केलो तसो तूं म्हज्या वाट्यांनी चलशी जाल्यार आनीक म्हज्यो याज्ञा आनी नेम सांबाळशी जाल्यार हांव तुका लांब आवक दितलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Ezekiel chapter 36, verse 27. Hallelujah. हांव म्हजो आत्मो तुजे भितर घालतलो आनी तुमी म्हज्या कायद्यांच्या मार्गार चलशे करतलो आनी तुमी म्हजे निर्णय मनन वळखून घेतल्यात आनी सांबाळटल्यात. I will put my spirit in you तुजे भितर म्हजो आत्मो घालतलो and cause you to walk in my statutes. आनी म्हज्या कायद्याच्यान मार्गार चलशे हांव करतलो. That means we all of us need the Holy Spirit, God's Spirit, to walk the way God wants us to walk. तर हे जड जावन आसा सर्वांकूच आमकां गरज आसा पवित्र आत्म्याची अशें करून ताज्या आदारान चलोंक जशें देवाक जाय तशें आमी चलचें म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. We need the help of God आमकां देवाचे आदार जाय so that we can walk the way God wants us to त्या walk. आदारान आमी चलोंक जशें देवाक जाय त्या प्रमाण. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. So the Bible says God will put His Spirit in you. तर पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की देव तुजे भितर आपलो आत्मो रिगयतलो. Hallelujah. हालेलुया. And cause you to walk, make you to walk the way God wants you to walk. आनी देवाक जाय तशें चलोंक पवित्र आत्मोच्या आदारान तुका फुडें काडटलो. So if the Holy Spirit, God's Spirit जरी तर comes पवित्र and आत्मो moves in you and देवाचो makes you do the आत्मो thing, तुजे भितर you will be वस्ती like whom? करता आनी वावर करता आनी तुका फुडें काडटा वावर करूंक जाल्यार तूं कोणा सारकिलो जातलो. We've not allowed the Holy Spirit. Hallelujah. आमी- Because we are under spiritual attack every second. कित्याक Take this from me. आमी पवित्र आत्म्याक आमी परवानगी दिवंक ना कित्याक आमी दर वेळार आमी आत्मीक झुजान आसात.
That's why you need to spend याच time. पासत Maybe तुवें वेळ सादची गरज. take a day off 24/7. घडये ती एक सुटी तुवें घेवचें. Day सबंद and night दिवस sit alone with God. एक सुऱ्यान Ask His तुवें help. देवा बराबर सांगाता वेळ सादची. If you are going to heaven, you will जरी तो- submit to the Holy Spirit, and God will transform you to change your society, change your time, change your situation. ह्या स्वर्गीच्या मार्गात चलता जाल्यार तूं पवित्र आत्म्याक तू खालतो जातले आनी देव तुजे भितर एक सामर्थ हाडटले की तुजे उद्देशीर तुजी समाज आसा ताजे रुपांतर करूंक तुजे सोरभोंवती जे कितें गोश्टी आसा ताजे रुपांतर करूंक. Jesus is the only way to heaven. जेजू एकटोच वाट जावन आसा स्वर्गार वचोंक. But then it is, God says, I will put my spirit. That means the Holy Spirit has to come and live in you. पण That देव will म्हणटा show की that तू- you are going to heaven. पूण देव म्हणटा की तुजे भितर हांव म्हाजो आत्मो घालतलो की हें दाखोवन दिता की तूं स्वर्गार वेतलो म्हूण. You'll be able to handle your time in your situation आनी like ताका your लागून master. तुजे जे सोरभोंवती जो जी परिस्थिती आसात आनी तुजो जो वेळ आसा तुजे दुनिया सारकिले ताजे तूं व्यवहार करतलो. Today we are searching, आयज आमी hallelujah, सोदतात who is the man of God who is कोण तो powerful, who देव is, सेवक where the देव meetings मनीस are जो good. एक He is a बलवंत आसा prophet, खुंयसर ते आसा You'll be बरे going, looking तरेन around for मिटिंगी meetings, चलतात. looking here, there, हे there. वाटेन त्या वाटेन आमी सोदून भोंवतात. Hallelujah. हालेलुया. You spend time with God, you will get your ताजे answers. बदलेक तूं देवा बराबर वेळ सांग आनी तुजे जबाब मेवतले. You meditate on these scriptures ह्या that are there. शास्त्राचेर तूं मनन कर And जे test आसा पळय yourself ते. whether you are right or आनी wrong. आपले And ask तपासणी तुवें grace to करचे make की तूं yourself सारको right. आसा ओ तो सारको न्हय जाल्यार आनीक तुवें कृपा मागून घेवंक जाय सारके स्थितीर येवंक. If you are going to heaven, then you'll have a life of a heaven आनी inside जरी you. तूं स्वर्गार वयता जाल्यार स्वर्गीन जिवीत तुजे भितर आसतले. Hallelujah. Hallelujah. So there'll always be things that are created There's- around us, to get away from what God has called you to be. तर आमच्या सोरभोंवती सदांच वस्तू रचून येतले आमचे जे रचून येतले आमकां आडावन दवरपाक ते जावच्याक जे देवान थारायला आसा आमी जावचे म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. We see the life of Paul. पावलूचे जिवीत तुमी पळयात. They walked to go to another place also. The gospel was basically the walking was important, the lot of walking they had to do. तर प्रचार करच्याक ती हेर जाग्यार वचून प्रचार करूंक ती चलताली एके स्थितीसान दुसरे स्थितीर वचोंक आनी खूब तांकां चलची गरज आशिल्लें. Hallelujah. Praise the Lord. हालेलुया. देवाक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिन So वासनी. basically, hallelujah, तर मूळ it तरेन is understood, hallelujah. Paul did a lot of missionary works. He traveled a lot. आनी पावलीचे जिवीत आमी पळयता अशें सजमणी आसा की खूब ताणें मिशनरी वावर ताणें केल्ले देवाचे उतर प्रचार करूंक खूब जाग्यार. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. That's why Paul every time uses the word walk, because आणि he याच- was walking and walking याच and walking. पासत He पाऊल- was a missionary. ह्याच पासत पावलू एक मिशनरी आशिल्लो आनी ते उतर ते शब्द चल हे शब्द तो खूब उपयोग करता कित्याक तो चलतालो देवाचे उतर प्रचार करूंक वेगवेगळ्या जाग्यार. It is estimated that he walked almost 12,000 अशें miles. अदमास इतिहासान केल्लें आसा की 12,000 मिलां जास्त तो चल्लो. Hallelujah. Hallelujah. And most of it he was on foot. आनी खूब पाटी तो पांयाचेर चलोन तो So वयतालो. in his letters, every time he says, walk in the light, walk in तर the ह्याच spirit. पासत ताजे चिटीनी आमी पळयता खूब पाटी ते उतर चल म्हणून ओत्म्यान चल उजवाडान चल ते उतर चल आमकां Walk, O खूब children पाटी of the light. मेळटा. उजवाडाची भुरगीं परी तुमी चलात हे चल उतर आमकां खूब पाटी मेळटा. Walk by faith. आनी भावार्थान तुमी चलात. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. It's daily walking. आनी ते दर दिसाचे चलप Praise the Lord. देवाक हारका. Hallelujah. हालेलुया. It is there in the Bible. Basically, it's I think it's 32 times in his letters he has written walk. आनी आपले Use the word walk. ते शब्द चल आमकां 32 फावट आमकां मेवता ताजी चिटीनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. If you see Jesus also, आनी जेजू सांगा जेजू बराबर तेच घडलें. he walked among men. आनी जेजू मनशां मदकात तो चल्लोलो. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हारका. So today in your life, hallelujah, तर आयज your तुजे walk with जिवितान God is
very, very important. तुझे चलप देवा सांगता एकदमच महत्वाचे जावन Living आसा. your life in the Spirit is very important. तुझे जिवीत आत्म्यान तू जियेता एकदमच महत्वाचे जावन आसा. It's not important which And- church you belong, महत्वाचे न्हय Where की तू you are. खंयचे सभेचे सहभागी जावन आसा आनी what is खंयच्या जाग्यार तू important, आसा पूण the life of ताचे Jesus पेक्षा has to be महत्वपूर्ण in you. जावन आसा की तुजे भितर जेजू क्रिस्ताचे जिवीत भितर आसा तुज्या भितर. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. देवा कारगा. Hallelujah. हालेलुया. Ephesians chapter 4 verse 1. त्या पासत हांव सोम्याच्या एकवटान हातां बणकणीन पडलोलो तुमचे लागीं प्रार्थना मागता तुमच्या आपुणेक सोंपता तसले तुमचे जिवीत जावं दी. Hallelujah. Hallelujah. Walk in the manner, the way God has called you. तुमच्या आपुणेक सोंपता तसले तुमचे जिवीत जावं दी. Hallelujah. हालेलुया. Ephesians chapter 5 verse 2. See, the word of God is like a mirror. Look into it. These scriptures have to come true in your life. If it देवाचे is उतर not, meditate, pray, it will happen. देवाचे उतर जावन आसा आरसो सारकेलो. या आरशान तुवें आपलो रूप पळोवचें आनी जे रूप तुका देवाचे उतरा प्रमाण मेळना या बद्दल तुमी मनन करचें आनी त्या बद्दल तुमी प्रार्थना करचें. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. Read this. कितलो म्हूण क्रिस्तान तुजो मोग केलो आमच्या खातीर ताणें देवाक मानपाचे दमदमीत परमळेचे आपणाचेच समर्पण आनी बलिदान केले तो तुमी ताचे भाशेन मोगान चलात. Hallelujah. हालेलुया. Morgan Sala. Walk in love. मोगान चलात. Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. God is good. देव बरो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. Ephesians chapter 5 verse 8. एका काळार तुमी काळोखान आसल्यात पूण आतां सोम्याच्या एकवटान तुमी उजवाडाक पावल्यात तर उजवाडाच्या भुरग्यांची चाल दवरात. Hallelujah. हालेलुया. Walk as children of light. उजवाडाच्या भुरग्यांची चाल दवरात. Is it written walking? आनी Hallelujah. चलप हाजे बद्दल आमकां सांगता. Praise the Lord. देवा खारगा. Hallelujah. Hallelujah. So you are walking with God in you, that wherever you walk, hallelujah, somebody has to see that there Jesus is walking. तर तूं चलता जेजू तुजे भितर वस्ती करून तूं चलता तर हेर कोण तुका पळयत जाल्यार ताणें पळोवंक जाय की हो पळय जेजू चलता. Hallelujah. हालेलुया. And I tell you, when you आनी rise हांव up तुमकां to सांगता understand की जेन्ना तुमी उपरासतात that you ते need to walk, सोसमणी you'll see the heaviness that will की be there. तुमकां गरज आसा हे Because भाशेन you're चलो fighting to come out of something. तुमकां ती जोडाय सोरभोंवती आसा ते तुमकां दिसून येतले कित्याक तुमी कसले परिस्थितींसान भायर सरोंक तुमी झुजतात आड. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवंक न्हय पूण भावार्थान चलता. Hallelujah. हालेलुया. Walk by faith. भावार्थान चलात. Praise the Lord. देवा खारगा. Hallelujah. हालेलुया. All this tell us that हे सगळे are आमकां you सांगता asking the Holy Spirit, Lord, help me, I need to walk तू by पवित्र faith. आत्म्याचे आदार मागून घेता की धन्या म्हाका भावार्थान चलोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. I want to walk in the manner of हांव worthy of सोदतां you, तू that you are my Lord. I want to walk that way. तुका मानता तसले तू धोनी जावन आसा त्या प्रमाण हांव चलोंक सोदता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Walk by the Spirit. आनी आत्म्यान हांव चलोंक सोदता. Galatians chapter 5 verse 16. You go home, you meditate on these scriptures. Hallelujah. See how God will help you. घरा वचोन तुमी ह्या शास्त्राचे मनन करचे आनी तुमी पळयतले की देव कसो परी तुमकां आदार दितलो. Hallelujah. Praise the Lord. That means our flesh will always fight with the Spirit. It will not allow you. सांगता ते हे पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती प्रमाणे चलात आनी पाटकी स्वयंपाचे खुशो पाळूंक तुमी पावची नात. तुजे जो जावन आसा की तुजी कुडी स्वयं सदांच तुजे आत्म्या स्वयंपाचेर आड झुजतले Hallelujah. आनी तुका It will हाडायतले. not allow you. तुका हाडायता. Hallelujah. हालेलुया. It will stop you. That's why you have to understand. तुका Baba, my परवानगी flesh is दिवचे ना working तुका more. हाडायतले आनी ह्याच पासत तुवें सजमणी घेवचे की तुजे जिवितान कुडी स्वयं अदीक वावर करता. The demonic world basically is robbing me of what I should be for God. जे अशुद्ध आत्म्याचे संसार आसा म्हाका चोरता जे कितें हांव जेजू म्हाजे चोरता जे हांव जावंक जाय आशिल्लें जेजू क्रिस्तान भितर. And one day you'll realize you have not
fought the good fight. आनी एक दीस तुका कळोन येतलो की ते बरें झूज तुवें झुजूंक ना. Hallelujah. Hallelujah. You allowed your flesh to take over. आनी तुवें परवानगी दिली तुजी कुडी सोयीम तुजो ताबो घेवंक. I encourage you. हांव तुका प्रोत्साहन दिता Understand this subject deeply. की हे विशय तुमी खोलायन तुमी सोजमन घेवचे म्हण. It's all scriptural what I am कित्याक speaking हे to you. सगळे शास्त्र प्रमाण हांव तुजे कडेन हांव तुका प्रचार करता So that you can rise up. आनी अशें करून तुवें उप्रासूंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. How many of you realize कितकी जाणां that वळखून घेता you need the Holy Spirit? की तुमकां पवित्र You need to आत्म्याची fight your गरज flesh आनी to rise up in the तुमचे Spirit. कुडीचेर आड झुजोंक जाय अशें करून आत्म्यान तुमी उप्रासूंकचे खातीर. Hallelujah. हालेलुया. The spirit world is so strong. आनी आत्मीक संवसार एकदमच सामर्थ्यत आसा. We can only fight if we are strong in the spirit. पूण ताजेर आमी आड झुजोंक शकता फक्त जेन्ना आमी आत्म्यान आमी सामर्थ्यत जाता तेन्ना. Hallelujah. हालेलुया. Where it will need a lot of sacrifice. आनी थंयसर त्या बाबतींत खूब बलिदानाची It will दिवची need गरज आसा. for you to humble yourself. गरज आसा की तुवें खालती जावचो म्हण. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. देवाक आर्गा. And rise up. आनी उप्रासोंची गरज And even fasting. आनी उपासाची गरज. One of the most important thing is that एकदम महत्वाची गोष्ट जावन if your आसा. life and your tongue is not right, and जरी if you तो तुजें anytime जिवीत fast, आनी तुजी जीवाचे you उच्चारण will सारकें promote न्हय the demonic world to take over your आनी life. त्या परिस्थितीन जरी तो तूं उपास करता जाल्यार तूं फुडें काडटा देवसराचे संवसार तुजे जिवितान फुडें वावर करूंक. That's why you need God. ह्याच पासत तुका देवाची You need the गरज Holy Spirit. आनी पवित्र आत्म्याची गरज. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक आर्गा. Hallelujah. हालेलुया. We all are under attack, आमी सर्व जाणां आमी आक्रमणा खाला आसा and Satan will use you, put in your mind something. आनी सैतान The best तुजोच thing is- उपयोग करतलो. See this तुझे word. मनान रिगवून Speak this घालचें. word over your life. ताजे बदलेक तूं Look yourself in the mirror. Where am I तुवें before you, देवाचे God? उतराचे उपयोग करून ताजे मनन करून आनी देवाच्या उतराच्या आरशान पळोवन तूं खंयच्या स्थितीर आसा ते वळखून घेवचें. Hallelujah. हालेलुया. And so, Lord, let your mercy come on my life. आयज आमी मागणें करया दोनया तुजी काकलूत म्हजे जिवितांत देंवन दी. Lord, I come against every spiritual force, every demonic Lord. hold over each one's life, Lord, that they get set free, Lord Master, of the things that are holding them in their Hallelujah. places, in their lives, Lord, that they be free, that they come and fall. Walk in the Spirit, Lord. Walk by faith, Lord Master. Walk in love, Lord. Walk in your Spirit, Lord. I pray each one, Lord Master, that they will draw nearer to you, Lord, in these days to come. They will just separate and just be close to you, Lord. I pray that we all need your touch, Jesus. And I pray that there will be hunger in everyone here, Lord Master. And that hunger be created in each one to know you, Jesus, Lord. To be closer to you, Lord. Free everyone from every situation, Lord. People who are suffering financially, in sickness, no peace in the family. I pray the breakthrough, Lord, in everything. In Jesus' name I pray. Amen.